हर नल से जलचो धोल बोरये फुटला। केंद्र आणि गोंय सरकाराचे हे घोषणेच्या इतल्यो तिसऱ्यो वादळ्यो जाल्यात की उदकाचो प्रश्न जाग्यार घातलो ना जाल्यार मानव अधिकार आयोगा कडेन कागाळ करतले अशी शिटकावणी ग्रामसभेक दिवपाची पाळी येयली। जो मेरेन उदक मेळना तो मेरेन कसलेच प्रोजेक्ट येवपाक दिवचे नात अशी शिटकावणी लोकांनी दिल्या। हेर आकर्षक घोषणा आणि योजना प्रमाण हर घर नल से जलची घोषणाय गोंयांत फेल जाल्या। विशेष म्हटल्यार गोंयचो जलस्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकार ह्याच मतदारसंघातलो आमदार। बोरी तेचोच गांव। दिवेपनाक काळोख म्हणटात तशें बोरकारांचे उदकाक लागून हाल चल्ल्यात। ग्रामसभेत लोकांनी पुराय पंचायती उजरावन काडली। तुमकां जमना जाल्यार मानवाधिकार आयोगा कडेन वयतले अशें सुनायलें। आमी आयज परत आमचें रेजोल्यूशन जें आसा तें पास करपा खातीर पंचायतीत येयलेले आनी आमचो थाराव जो आसा तो आमी सरपंच जो आसा ताका सांगला घेवपा खातीर। कारण आमचो मेन प्रश्न आशिल्लो तो उदकाचो आनी उदक म्हणटा तेन्ना तांणी दोबार खातीर बुस्टर पंप बसयला आनी अशी खबर जाल्यार सगळ्यांक खबर आसा की दोबार बुस्टर पंप बसयला म्हणून। पूण आमी जर ग्रावंड रियलिटी जर पळयली जाल्यार दोबार पायपलायनूच ती पावोंक ना। पावलेली आसा पूण ती अर्दुकुटी आसा। म्हाका एक लॉजीक कळना की जूंय बुस्टर पंप हाडला तो टेस्ट कशी करतले जूंय पायपलायनूच पावोंक ना ती ताका लॉजीक आसपाक जाय न्ही। पयलो कोणें पायपलायन घालता आनी मागीर बुस्टर पंप जो आसा दोबार बुस्टर पंप म्हणून सांगलेलो आसा आनी दोबाच्या नांवान आनी कितें चल्लां म्हाका खबर ना। दुसरे दोबाचें नांव घेवचें न्ही आनी कितें तांचे प्लॅन आसात खबर ना म्हाका। पूण दोबाचें नांव घेवकार दोबारूच हांव रावपी फाटलीं 40 वर्सां दोबार रावता। म्हाका रियलिटी दोबाची खबर आसा कारण दोबार उदकूच ना पायपलायनूच पावोंक ना। पायपलायन आसल्यार बुस्टर पंप कसलो टेस्ट करतली तुमी पायपलायन जी आसा ती। उदक खंयच्यान लागून आमकां उदक जें आसा तें फाटली मिडियाक जें आसा सांगत आसा आमकां झरी आसा। आतां पावसाच्या सिजनाक आमी झरीचें उदक जें आसा तें आमकां स्वता जें आसा तें पायप लावन हाडचें पडटा व्हाळांतल्यान आनी खंयच्यान घरा हाडचें पडटा। तें आमकां स्वता कश्ट करचें पडटा पायप लावन नाल्यार तें मागीर बिल्ले कळशे जें आसा तांणी हाडपाचें। सो उदकाचो नळ आमकां येयलो वा प्रॉपर प्रोविजन जर कितें जालें जाल्यार आमकां उदकाचो प्रश्न सुट्टलो आनी त्या खातीर आमी आयज पंचायती मेरेन आमी पावलेले आसा ग्रामसभे मेरेन पावलेले आसा। कारण हो प्रश्न जो आसा तो सगळ्या गोंयभरल्या लोकांक कळचो आनी आमचे लोकप्रतिनिधी आसा तांकांय कळचो। फकत उदकाचो न्ही आनीक जायते प्रश्न आसात कारण ह्या प्रश्नाचेर म्हाका दिसता लक्ष घालप। कारण एक गजाल म्हत्वाची ती म्हणल्यार उदकाचो प्रश्न जो आसा तो आनी उदक म्हणटा तेन्ना ती आमकां बेसीक नेसेसिटी जी आसा ती गरज उदकाची जी आसा ती आनी ह्युमन रायट्स जे आसा ती आमकां ते बाबतींत सांगता की मनशाक गरज ती उदक जेवण जें आसा तें जर मेळना आनी तें पावोवपाचें सरकाराचें काम आनी तें जर आमकां मेळना जाल्यार हाच्या मुखावयलो आमचो स्टेप जो आसा तो ह्युमन रायट्साक जे आसा ते आमी वयतले। आमी एक पंचायती कडेन एक ठराव रेजोल्यूशन पास करपाक लायला की एक टॉपकला टू एक शिरशिरे हा एक नवी पायपलायन एक घालपाची एक ठराव आमी रेजोल्यूशन पंचायती सांगली सरपंचाक की ही आनी मदीं खंयच ताका टॅपिंग कोणा दिवपाना म्हणून। ऑलरेडी लोकांक उदक सकल एरिया आनी लोकांक पावता फक्त जे लास्ट आफ्रामे शिरशिऱ्या डब लोक आहा पळय ती उदक पावना। म्हणून आमी आयज पंचायती कडेन मागलें की सरपंचा रेजोल्यूशन एक पास कर म्हटलां की टॉपकला टू एक पायपलायन एक घालून दिवची म्हणून। सरपंचान करता म्हणलां कितें सांगलां सरपंचा आश्वासन कितें दिलें? सरपंचान सांगलें की आपूण सगळी इन्क्वायरी करता रेजोल्यूशन पास करता सांगता। कितले दिसी भितर? आतां एक्चुअली तेणी म्हटलेलें की लास्ट सोमराच्यान पायपलायन चालू करता म्हणून टॉपकला टू एक मेसेज येयल्ली आमचे वार्ड पंच ग्रुपार एक मेसेज येयल्ली की आपूण एक टॉपकला टू एक नवी पायपलायन काम चालू करपाक पूण आजून कांय जालें ना। पूण आयज आमी सगळे लोक ग्रामसभेक येयल्ले की एक उदकाचो प्रश्न आसा तो बेगीच्या बेगीन सुटाव जावचो। तुमकां एक पॉयंट हायलायट जाल्लो आसा तो फेसबुकार कॉमेंट मारता सुनील बोरकार म्हणून तेजा फोटो तेजे कॉमेंट सगळे पोस्ट केले तो म्हणटा नवटंकी चल्ले म्हणून सगळे फक्त। सो आमी तेका आयज मागलेले तो आयज भिवनूच म्हाका दिसता येवना। शिरशिऱ्यान जे उदक पावनाशिल्लें ते लोकां खातीर हांव हो प्रश्न एवरी ग्रामसभेक रेज केल्लो आनी एवरी टायम म्हाका आन्सर अशी मेळटाली की सर्वे जावपाची आसा PWDची। कांय वेळ दुसरी ग्रामसभेक अशें सांगताले की मोठी पायपलायन रिप्लेस करपाक जाय। थर्ड ग्रामसभेक म्हणटाले की बुस्टर पंपाची गरज आसा। सो आज हांवें परत लास्ट ग्रामसभेक बीन काडिल्लो आनी आज परत हांवें हो प्रश्न काडलो आनी म्हाका कळून आयलें की जो म्हजो प्रश्न आसलो तो अजून पर्यंत सुटूना आनी आज ग्रामस्थ बी खूब जमिल्ले आनी म्हज्या प्रश्नाचेर ताणें बीन इंटरवेन्शन केल्लें की उदकाचो प्रश्न आसा हो तो खरोच गरजेचो आसा। एक्चुली आमी गोंयकार आनी आमकां बरी अशें आहा की उदकाचो इशू जावपाकूच जायना। आमी जशें मदीं पडटा ह्या वटेन साळावली धरण आसा त्या वटेन ओपा धरण आसा तरी सुद्दां आमकां उदकाचो प्रश्न जावंक ही बेजीक नीड आसा लोकांची तरी सुद्दां
हो प्रश्न हो गाजता आमच्या ग्रामसभेन आज भरपूर गाजता. मेन प्रश्न असलो जो शिरशिरे आणि दाबार प्लस तामशिरे आणि हळडुशार. इवन आम्ही गेले ते म्हयन्याक बाब सराफाक ही PWD वॉटर सप्लाय हाका आमी लेटर पण केल्लें आणि ताणें म्हाका सांगिल्लें की हो प्रॉब्लेम इशू सॉर्ट आवट करतलो. सो हांवें ताका एक दुसरी एक ऑप्शनल सजेशनीय बी केल्ली. हांगा हांवें एक ऑब्जर्व केलां की पाणीवाडा म्हणून पाणीवाडा बोरये हांगा एक सायमल्टेनियसली एडजस्टंट वॉटर टँक कन्स्ट्रक्ट केल्ली आसा. प्लस हांगा शिरशिऱ्याक बी एक वॉटर टँक कन्स्ट्रक्ट केल्ली आसा पूण ऑपरेशनाक ना. सो ताजेरूय बी हांवें कितें म्हणिल्लें तुमी एक जॉयंट मिटींग घेया. पंचायतीक बी लेटर हांवें कंप्लेन केल्ली आनी एक क्वेश्चन रेज केल्ले. सो म्हाका येयन म्हणिल्लें की आमी करता म्हणून जॉयंट मिटींग घेता म्हणून. पण मेनली कितें जाता पंचायती बी तितलो इनिशियल अर्जन्सी घेना की तो काम करून तांचे जो इशू आसा उदकाचो तो सॉर्ट आवट करता. बोरयेचो लोक सुभाष शिरोडकाराक वाजेला. याआधी त्याने लोकांच्यो गरजो भागोवंक नात आणि आता येता तो पेपरांनी बातमी छापून येवच्यो ह्याच हेतान लोक पर्याय सोदतात. हे शिरशिरे बोरीच्या लोकांनी मिडिया म्हऱ्यांत उलोवन दाखयलें. आम्ही कितलेक वर्ष आम्ही पळयलें की आमचो भाऊ सुभाष शिरोडकर हो कांयच आमच्या वार्डान काम करिना. सो ह्यो फावटी हांव BJP कडेन मागतां की तेणेन बरे मनशाक कोणा तरी टिकेट दिवची जेणे करून आमचे हे सगळे सुटावे. जे उदकाची पायपलायन हें आसा लायन उदक आसा तशेंच रोड आसा भरपूर अशे खूब बारीक बारीक इश्यू आसा. आमकां गव्हर्मेंट जॉब जाय म्हणून आमी अशे मागना कोणा कडेन फक्त बेजीक नेसेसिटी मागतात. ते आसा उदक जावन रोड आसा. राती सर येयलो आनी फक्त बुस्टर पंपाक आपलो एक हार घातलो आनी इनॉग्रेशन गेलो आनी पेपरार हायलायट जावपा खातीर अशें दिसता म्हाका. आनी तो हायलायट जावच्या खातीर काल इनॉग्रेशन करून गेल्लो आसा. सो आमी BJP कडेन स्पेशली आमच्या दामू सरा कडेन मागता की तेणीन ह्या शिरोड्या कॉन्स्टिट्युन्सी तरी बरो मनीस दिवचो ह्या फावटी बरो कॅन्डिडेट दिवचो जेणे करून आमी परत BJP म्हणून तुमचे वांगडा रावतले. नाजाल्यार आमकां तरी कितें तरी डिसिजन घेवचें पडटलें ह्या फावटी आमी एक तरी अशें चिंतलां की वार्ड नंबर 1 की आख्खी शिरोड्यान अशेंच समजाया की तुमी की आमकां चेंजीस जाय. चेंजीस भरपूर जाय कित्याक BJP म्हटल्यार आमी कितले वर्सांत BJP वांगडा आसा पूण आमकां कांयच आयज पर्यंत बेजीक नेसेसिटी ह्यो आमकां मेळना. आमी जॉब तुमचे कडेन मागपाक दारां येयना. फक्त आमी उदक आनी आमचे रोड सारके करचे म्हणून हेच आमी तुमचे कडेन मागता. शिजवाता वयर खाची रानाक खंय तरी आसा कांयच प्लॅन नाशिल्लो तांचो कांयच ना. हेजे वयल्यान कळटा की लोकप्रतिनिधी कडेनूय काय कितें आशिल्लें त्या टायमार प्लॅन आशिल्लो काय कांय नाका बेस्ट आयडिया तो तेजे तुमी ग्रावंड रिपोर्ट केन्ना करूं शकता. तुजी कंडिशन कितें आसता 35 इयर्स बॅक आशिल्ली थंय तशीच ती कांय यूज ना कांय ना. हांगा सकलच उदक चडना आनी थंय वयर कशें चडटलें? तेच म्हणटात न्ही आमचे कडेन हांगा सोर्स उदकूच जाय पळय येता तें आमगे बंद जालें जाल्यार ते टँक्यान उदक खंयचे चडटलें. आनी हेका लागून मागता की आमी आतां इतली ट्राय केली आमचे उदकाक इशूक लागून सगळे ग्रामस्थ युनायटेड जावन ट्राय केली सगळे लेवलाचेर ट्राय केली. लोकप्रतिनिधी कडेन गेले तो फक्त काल येयलो तांबडेले फीट कट करपाक बुस्टराचे. तेजे पयलो आमकां एक उतरां सुट्टें दिवचालना तुमकां कितें इशू आसा जावं कितें आसा तें. सो हेका लागून मागता हो असोच जर खरेंच लोकप्रतिनिधी कॅपेबल आसा काय म्हणून लोकांचे प्रश्न सॉल्व करपाक तेय एक म्हणटा आमी.